हरि ओम नमस्कार भाविकांनो, तुमकां सगळ्यांक विद्याकुंजान आचार्य विद्याचो मायेमोगाचो येवकार। आयच्यान आमी आमच्या ह्या चॅनलाचेर एक खूब पवित्र आनी महत्वाचे गो सावित्री स्तोत्र हाचे पाठ करतली, म्हणजे हे शिकतली, तशेंच कोंकणीन ताचो अर्थ समजून घेतली। महाभारतान भीष्म पितामहान धर्मराजाक म्हणजे युधिष्ठिराक सांगिल्लें हें स्तोत्र गोमातेची म्हणजे गायचेर आनी तिच्यान आशिल्ल्या सगळ्या दैवतांची आराधना करपा खातीर खूब फळदायी आसा। ह्या स्तोत्राचो नित्य पाठ केल्ल्यान घरान शांती, समृद्धी आनी सुख समाधान उरता। चला तर मागीर आयच्यानच आमी हें पवित्र स्तोत्र शिकया। जर तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करात। देव बरें करूं।